ह्या विकान एक बरो आवाज व्हडलो आवाज एक गोंयान जो जाता आनी जो गोंयान सध्या चल्ला तो म्हटल्यार पुणे इंडस्ट्रियल इस्टेटान एक बायोमेडिकल वेस्ट डिस्पोजल प्लांट येता हेचेर भरपूर बोवाळ जालो, लोकांनी बोवाळ केलो। हांगासले जे थंयचो जो आमदार आसलो तेच्या वांगडा भासाभास जाली, तेका आपयलो लोकांनी, तेका क्वेश्चन केले, एक प्रेजेंटेशन जाले, अशे भरपूर विषय जाले। ह्या विशया फाटल्यान कितें चल्ला कितें ना तेका लागून लोकांकूय कळपाक जाय की हेच्या फाटल्यान रियलिटी कितें आसा आनी हो बोवाळ जालो जाल्यार हो बोवाळ कित्याक जालो। हेका लागून आयची प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेता। आयज आमच्या वांगडा भोमाचे हांगा जे पंचायतीचे नाजाल्यार ते सायडीचे जे अफेक्टेड विलेजीस आसा तेंचे जे भुरगे आसा, विलेजेस आसा ते येयल्ले आसा, सो ते आपले विचार मांडटले सो दॅट लोकांक कळपाक जाय की ह्या प्लांटाक लागून नाजाल्यार ही जी इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा तेका लागून कितें जालें आनी हांगालो जो स्थानीक एमएलए आसा तेचो बिहेवियर कसो आसा आनी तो कसो लोकांक ट्रीट करता आनी कशें राजकारण करता हेचेर ते सविस्तर उलयतले। आतां हो जो बायोमेडिकल प्लांट थंय येता, वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट येता 10,000 स्क्वेअर मिटर एरियाचेर, तो एका प्लॅटोचेर येता। जेन्ना हो प्लांट येता तेन्ना तेचो एक EIA रिपोर्ट जाता, तो EIA रिपोर्ट जालो। जेन्ना आमी गांवांत चवकशी केली आमकां कळ्ळें की तेचेर पब्लीक हियरींग म्हणटा ती जावपूच ना, लोकां मेरेन हो प्रोजेक्ट पावपूच ना। येदो व्हडलो वेस्ट डिस्पोजेबल जर प्लांट येता, बायोमेडिकल वेस्ट डिस्पोजल गोंयांतलो एक वन एंड ओनली बिगस्ट प्लांट, फर्स्ट प्लांट, म्हाका दिसता इंडियेनूय कमीत अशे प्लांट आसलेले तसो प्लांट जाल्यार ह्या प्लांटा बद्दल लोकां भितर जागृताय कित्याक करूंक ना। लोकांक ह्या प्लांटाचे एडवांटेजीस एंड डिसएडवांटेजीस, तो पोल्युटिंग की नॉन पोल्युटिंग हे लोकांक कित्याक प्रेजेंटेशन जावंक ना। एवरी टाइम तुम्ही कितें तरी गांवांत प्रोजेक्ट हाडटा, पंचायतीन तेका एनओसी दिता, पंचायतीन तुमगे कितें केन्ना केन्ना रेजोल्यूशन जाता, ऑफर जाता, पूण लोकांक तो प्रोजेक्ट समजोवपाक कोणूच पावना। सिमिलर लायक आयआयटीन तेंच जाल्लें, लोकांक तेजे एडवांटेज डिसएडवांटेजीस, एम्प्लॉयमेंट कितले जातले, कोणाक जातले, रस्तो केदो जातलो, लायट कितली लागतली, उदक कितले लागतले कोणाकूच खबर ना। तशेंच ह्या प्लांटाक तेका उदक कितले लागतलें, तेका बाबा तेजे ट्रीटमेंट कशें आसतलें, वर्किंग कशें आसतलें, कितली टनेज गार्बेज येतली, कितें येतलें, येतलें वेस्ट येतलें, हें कोणें काय सांगूंक ना आनी लोकांक खबरूच ना। हेची जागृताय खरी जावपाक जाय आसली आनी लोकां मेरेन तो प्रोजेक्ट पावपाक जाय आसलो। तेन्ना लोक डिसायड करतले आसले की बाबा हो प्रोजेक्ट आमकां जाय, कितें नाका म्हणून, कित्याक आतां लोकांक त्या प्रोजेक्टा बद्दल कांयच खबर ना। सो लोक पीपल आर अनअवेर, लोकांक आयज भंय जाला थंयचो प्रोजेक्ट जो प्रोजेक्ट बायोमेडिकल वेस्ट डिस्पोजेबल आसा पळय तो तेंच्या गांवाचे जे वॉटर सोर्सीस आहा नाजाल्यार तेंचो जो सभोवतालचे गांव ते पोल्यूट करता। कित्याक आजून मेरेन पुणय आनी मडकय हे जे इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा त्या इंडस्ट्रीचे लोकांक फक्त पोल्युशन खावचें पडटा। तुम्ही दाखयताना स्टार्टिंग खंयचोय प्रोजेक्ट तुम्ही क्लीन म्हणून दाखयता, तुम्ही फुल प्रेजेंटेशन्स करता, क्लीन इंडस्ट्रीज क्लीन म्हणटा, पोल्यूट करचे ना, सगळे तुम्ही नॉर्म्स कंडिशन्स तांकां घालता, पूण आमचे जे पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आसा पळय हो न्हिदला, अक्षरशः युजलेस जाल्लो आसा। आयज गोंयांत सगळीकडे गोंय आख्खे पोल्यूट जाल्ले आसा, रिवर्स पोल्यूट जाल्ले आसा, आमचे झरे, आमचे फील्ड, आमचे दोंगर, आमची शेतां सगळे पोल्यूट जाल्ले आसा आनी हेचेर पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो मात पासून चॅक ना। खंयचोच एमएलए, खंयचोच पॉलिटिशियन पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा कडेन वचोन आपल्या गांवाचे, आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे पोल्युशन जाता बिकॉज ऑफ इंडस्ट्रीज, बिकॉज ऑफ स्क्रॅप यार्ड कित्याकूय लागून जाल्यार तेचेर कंट्रोल हाडपाक तो तांकां काम करिना। आतां बोमा असल्या गांवांत कितले 11 की 12 आमची स्क्रॅप यार्डां आसली, ती स्क्रॅप यार्डां आमच्या भुरग्यांनी डेमोलिश करपाक लायली। आमी लेटर्स करून, आमी फॉलोअप करून जितली वर्सां ती तेंचेर कांयच हें जायना। मोस्ट पोल्युटिंग गांवांत एक स्क्रॅप यार्ड आसा तो इलिगल आनी ते हो एमएलए हेच्या पयलींचे जे एमएलए आसले ढवळीकर ब्रदर्स आसले ते सोचताले, तेंच्या कितें सेटिंग आसलें आसतलें, हो एमएलए ओगी आसलो कोणूच तेजेर उलयनासलो। ते आमच्या भुरग्यांनी गांवकारांनी जागृताय करून तेंच्या भुरग्यांनी इनिशिएटीव घेवन ती स्क्रॅप यार्डां तेंच्यांनी बंद उडयली, कित्याक गांव पोल्यूट जातालो। सिमिलर वे हो जो प्रोजेक्ट आसा पळय हेच्या बद्दल अजून टेक्निकलिटी जेन्ना आमदाराक विचारले आमदाराकूय खबर ना, आमदारूय काय उलोवपाक रेडी ना। तो म्हणटा आपूण इंजिनियर पूण आपणाक टेक्निकल गजाली खबर ना, जाल्यार तुमकां खबर ना जाल्यार तुम्ही लोकांक कशें एक्सपेक्ट करता की लोक हो प्रोजेक्ट एक्सेप्ट करतले आनी लोक हो प्रोजेक्ट जावपाक दितले म्हणून।
हेच्या बद्दल सविस्तर कितें कितें जालें कशें कितें जालें आनी हो प्लांटा बद्दल आतां विश्वेश नायक उलयतलो, तो सांगतलो एक एक्झॅक्ट रिजन कितें आसा लोकांक एजिटेट जावपाचें आनी ह्या प्रोजेक्टा बद्दल. आमी जेन्ना डोर टू डोर करताले, आमी आमचो प्रोसेस स्टार्ट डोर टू डोर करताले, तेन्ना आमी विचारलें की लोकांक खबर आसा काय म्हणून तुमच्या गांवांत एक प्रोजेक्ट येवपाचो, बायोमेडिकल वेस्ट प्लांटाचो प्रोजेक्ट येवपाचो. तेन्ना आमकां कळोन येयलें की हांगा कांयच जागृताय जाल्ली नाशिल्ली आनी लोकांक ऑलरेडी उदकाचो इतको भंय आशिल्लो, कित्याक उदक 4-4 दिसांनी उदक येता, तेवूय बी टँकरांनी उदक येता आनी आयज पर्यंत उदका लागून लोकांक खूब पयस वयचें पडटा. आयची ही परिस्थिती आसा. केरी सारको गांव आसा, पालसरे सारको गांव आसा, अडकोण, बोमा, हांगा उदकाची सामके लोक अक्षरशः रडटाले. तेन्ना आमी तांकां मागीर सांगपाक सोदलें कितें की जे आमचे तुषार आनी बाकीचे तेंचे 11 जाणां जे रिप्रेझेंट करपाक गेल्ले की परवरी वचून तो प्रोजेक्ट कितें आसा तो हांगा येवन तुमी एक्सप्लेन करचो म्हणून. आनी तेन्ना आमी लोकांक एक जागृताय करपाक लागले की हे प्रोजेक्टा बद्दल तुमचे आमदार आसा ते येवपाचे आसा, तशेंच जे एक्सपर्ट आसा ते येवपाचे, ताका लागून तुमी मुद्दम येवचे. हितून आमी खंयच एक पॉलिटिकल एंगल दिवपाक केन्नाच पळयलें ना. आमी बरे भशेन ताका रिस्पेक्ट दिवन सांगलेलें लोकांक. आमचे कितकेशे व्हिडिओ आसतले तितून आमी रेग्युलर सांगताले लोकांक आनी प्रत्येक वेळा आमी हे प्रत्येक मिडियम घेवन, जशें आमच्या देवळांनी आमकां आपयले सांगपाक, मागीर घराघरांत वचून आपयले, तितून आमी खंयच तो पॉलिटिसायज करूना. पूण जो ठराव आमदार आशिल्लो ते जे जेन्ना एक प्रोजेक्टराचेर दाखोवपाक येलो तेन्ना ते पयलींच स्टार्ट केलें की हो एक पॉलिटिकल मोटीव घेवन तुमी हो प्रोजेक्टा लागून अपोज करता म्हणून. हांगा कांयच नाशिल्लें जे पॉलिटिक्स आसा तें, पूण तितून फक्त तेजे जे पट्टेवाले आशिल्ले आनी थोडे जे पंच आशिल्ले हेच खंय तरी राजकारण करपाक पळयताले आनी आमी खंयच हितून प्रयत्न करूना. आमी बरे भशेन ताका पयलीं थोडे क्वेश्चन केले, कित्याक 23 फेब्रुवारी 2020 गांवांत एक हें जाल्लें की ग्रामसभा आशिल्ली, तितून प्रोजेक्टा लागून एक हे घेतलेलें, रेजोल्युशन घेतलेलें की प्रोजेक्ट नाका म्हणून गांवांत. आनी तेजे मागीर कॉरस्पॉन्डंट केल्ले जवळ 25 तारखेक म्हाका दिसता 25 मार्चाक आमचे एमएलएकूय कॉरस्पॉन्डंट केले तेंच्यांनी की हे प्रोजेक्टा बद्दल तुमी सखोल म्हायती घेवची जावं लोकां मदीं जागृताय करची. पूण अशें कांयच जाल्लें नाशिल्लें. त्या खातीर पयर ताका स्ट्रेट क्वेश्चन केले. जेन्ना आमचे भुरगे आशिल्ले, ते खूब जाण भुरगे आमचे आशिल्ले, आजचे भुरगे तशेंच मोमाचे भुरगे आशिल्ले, तेंच्यांनी स्ट्रेट क्वेश्चन केले की हे प्रोजेक्टा बद्दल आमकां व्हॅल्यू कांयच नाका म्हणून, गांवांत जेन्ना रेजोल्युशन घेतलें तेन्ना व्हॅल्यू कांयच नाका म्हणून. तेन्ना गोविंद गावडेचो जो एटिट्यूड आशिल्लो, जसो तो प्रत्येक वेळा करता, की एटिट्यूड सामको तेचो रॉंग आशिल्लो. तो परत लोकांक इन्स्टिगेट केले करून हाडले अशें म्हणटाले, पूण अशें कांयच नाशिल्लें. इन्स्टिगेट केल्लें तो परत फाटल्यानच्यान लोकांक टार्गेट करपाक लागलो की तुमी कितें उलयता, फुड्यान येवन उलय अशें करून तो एक आपले तरेन एक भंय घालपाक ट्राय करपाक लागलो. पूण जेन्ना भुरगे फुड्यान उलयता तेन्ना तो खंयच्या खंय आन्सर दिवपाक लागलो अशें करून की अशें कांयच ना म्हणून. पूण लोक सगळे तेन्ना मागीर पेटोवन उठले आनी तेंच्यांनी ताका डायरेक्ट तो प्रोजेक्ट नाका म्हणून सांगलो. आनी तो असो म्हणपाक लागलो की तुमी पयलीं हे जे हेजेर प्रोजेक्टर दाखयता ते तरी पळया म्हणून. पूण दाखयतना फक्त थंय पिक्चराच दाखयली गेली, थोडे आन्सर तांकां विचारलेले तेजेर आन्सराच मेळना क्वेश्चनाचेर, हे सगळें जालें थंय आनी कांयच तेजे वयर जावना. मागीर लोकांनी एक हें घेतलें की गोविंद गावडे सारकें सांगचें तुमी आमचे बरोबर आसा काय ना. पूण तो असो वयर सकयल आन्सर दिवपाक लागलो. सगळे पंचाक विचारले, सरपंचाक पयलीं सांगलें आसा म्हणून, मागीर गोविंद म्हणपाक लागलो तेंचे सारकें आपूण तुमच्या हेका बळी पडपाना म्हणून, आपूण हे तुमी उलयता तेजेर बळी पडपाना म्हणून हें ताका विचारलें. तेन्ना सरपंचाचो मागीर स्टेटमेंट समतो चेंज जालो. पूण जर तुमी फाटले जेन्ना मिडिया आशिल्ली तेन्ना 23 फेब्रुवारी हें घेतलेलें तेन्ना ओपनली येवन सांगलेलें आमी हे प्रोजेक्टा लागून ओपोज करता म्हणून. हे प्रोजेक्टा लागून आमी ओपोज करता. जे पंच मेंबर आयले, सरपंच आनी गांवकाऱ्या बरोबर ते आशिल्ले तेन्ना तेंच्यांनी ओपोज करता म्हणून लागले. तेजे फाटल्यान तेंच्यांनी अवेरनेस म्हणून ते कांयच केल्लें ना. पंच हरशीं इलेक्शना कडेन हांगा थंय भोंवता, पूण तेंच्यांनी जो प्रोजेक्ट येता जावं ही एक तुमकां लागून दवरला की तुमकां जाणविकाय जावपाक जाय म्हणून, तेन्ना ते कांयच म्हणल्यार कांयच उलयलें ना थंयच्यान. म्हणून आमी ती जागृताय केली. पूण थंयच्यान एक पॉलिटिसायज करपाचें एक प्रयत्न जालो. आनी हांव मुद्दम सांगपाक सोदता की थोडे गांव आसा ते सामके हितूनच्यान त्रासान वयता म्हणून हो भंय आशिल्लो थोडो, आनी तेका लागून आमी थंय जागृताय केल्ली. आयज जे गोंयभर जशें मनोजान सांगलें गोंयभर प्रोजेक्ट येता ते एक वेळ बरे आसतले प्रोजेक्ट, पूण लोकांक कळना बाबा ते आपल्या लागून बरें आसा काय कशें आसा तें, म्हणून हें एक कन्फ्युजन जालें थंय.
आणि एका लागून हांव सांगता की जो गोविंद गावडे आसा तो आता 4 वर्सां सारको न्हिदो नाशिल्लो, ते कांयच पडलें नाशिल्लें. तेणें खरें आपूण लोकांक उदक हाडटलो म्हणून सांगतालो तो, की तेजे स्टेटमेंट आसा 2019 पेपराचेर मेळटलें केन्ना मागीर आपूण उदक हाडटलो म्हणटालो. मागीर आपूण गांवगिऱ्या वाठाराच्यान येयल्लो, आपूण एक चळवळीचो भुरगो म्हणटालो. पूण हे खंय तरी तो विसरत गेल्लो आसा आनी आमी हेच ट्राय केलें तेका विचारपा, हेच ट्राय केलें म्हणून तो एक आपूण हें करपाक सोदताले. आनी तो प्रत्येक वेळा भुरगे म्हणटा हे राजकारणी भुरगे म्हणटा. पूण हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता, आयज हे जितके जाण भुरगे हांगा बसल्या, जे थंयचे भुरगे आसा, केरीचे भुरगे आसा, बोमाचे भुरगे आसा, हेंच्यांनी सगळ्यांनी गोविंदाक सामकें काम सामकें आपूण एक कश्ट करून सारकें एक बरो नेतो मेळोंक जाय. कित्याक पयलीं ते विटलेले आशिल्ले सगळे, हेका लागून काम केल्लें आशिल्लें आनी आयज हेंकाच तो टॅग करता. ही खंय तरी एक वायट गजाल आसा आनी भुरग्यांक तो परत हें करता. तशेंच तेणें मदीं एक स्टेटमेंट दिलो की आपूण खंयचोच प्रोजेक्ट हें करना, गव्हर्मेंट जे सर्वंट आसता तेंचेर बंदूक घेवली तेणें, ते हे प्रोजेक्टाक एप्रुवल दिता म्हणून. पूण हांव म्हणटा कॅबिनेटान केन्नाच तेजेर डिस्कशन जावना. हे गोविंदाक एक प्रश्न आसा स्ट्रेट, कित्याक हे प्रत्येक जाण कसलो प्रोजेक्ट हाडटा गव्हर्मेंट सर्वंटाचेर घालता. आतां जर तुमचे कडेन जायना जाल्यार गव्हर्मेंट सर्वंटाकूच चलोवनी ही सगळी. जर तुमचे कडेन जायना चलोवपाक जाल्यार फुडली जे हें आसा गोंय आसा ते गव्हर्मेंट सर्वंटाक तुमी आनी कितें गरज आसा. हे सगळें जाल्लें थंय म्हणून आमी आतां कितें करतले, आतां जर कांय करिना जाल्यार फुडें आमी हेची जागृताय करतले, जेणे करून प्रत्येकाक कळचें बरें वायट कितें आसतें. आनी आमी मागता जे एक्सपर्ट आसा ते बरे एक्सपर्ट घेवन येवचे, जेणे करून लोकांचे आन्सर आसतले ती फक्त पिक्चरां दाखोवची न्ही. आमी वचून गांवां जागृताय करतले, कित्याक आमची डोर टू डोर चालूच आसा. आमी थंय वचून जागृताय स्टार्ट करतले. आनी म्हाजे बरोबर हे सगळे भुरगे आसतले, तेंकां हांव सांगता की तेंच्यांनी आपल्या गांवांत जागृताय करची. हांव आतां मागता तुषार बाब आसा तेणें तेजेर सविस्तार उलोवचें, तेजो कितें एक्सपिरियन्स आशिल्लो आनी कितें ते केन्नाच्यान दवरता तो. काल गोविंद गावडेन एक स्टेटमेंट दिलो की तेणें सांगलें की काल येयल्लो पयलेलो तेणें सांगलें की आमी तेका अपोज करता म्हणून. अपोज करता कित्याक लागून, आतां सद्या कंपनी आहा पळय तेजो वयलो धुंवर आहा तो सगळो आमकां खबर पडटा. कितें त्या खातीर सद्या आतां अपोज करता आमी हेकाच लागून की आमकां इन फ्युचर फुडले आमकां प्रॉब्लम जावंक जायना म्हणून अपोज करता. प्लस तेणें आनी एक स्टेटमेंट दिल्लो की आमी भाड्या म्हणजे आमकां हाडल्या म्हणून तेंच्यांनी पयशे म्हणजे अशें हाडल्या कोणी तरी सांगल्यार हाडल्या पयशे दिवन, तेजो मिनींग असो पयशे दिवन. आमकां कोणी पयशे दिवंक ना, आमच्या गांवा खातीर आमी वावरता, आमकां गांव आमकां जाय ह्या खातीर आमी हें करता. आतां तो भायलो पयर आनी एक स्टेटमेंट दिलें ताणें, भायलो घाटी म्हणजे भायल्या मनीस येयल्ले जे आमची पयर मिटींग आसली न्हू तेका त्या हितून भायले मनीस येयल्ले म्हणटा तेणें. ते भायले कोण, भायले मनीस येयल्ले पळय ते भायले कोण, एक प्रेस येयल्ले भायले, सेकेंड आमचे केरीचे, पालसराचे प्लस कुंकळेचे हे भुरगे येयल्ले सगळे. आमी तांकां अवेरनेस करून तांकां सांगलें आनी आपयल्लें कितें. पूण तेणें तांकां कोणाकूच थंय उलोवंक दिलें ना. मेन म्हणल्यार तेणें कोणाकूच थंय उलोवंक दिलें ना, भायल्यांक एलाव ना म्हणलें. कित्याक लागून, हे भायले कोण, मायग्रंट. हांव ताका क्वेश्चन करूंक सोदता, हे भायले मायग्रंट येयले ते म्हणजे आतां पयर मिटींग येयल्ले ते मायग्रंट येयल्ले, आमचे गोंयकार भाव ते, आमचे पिरवळचे तेजेच कॉन्स्टिट्युन्सीचे मनीस भुरगे ते येयल्ले आपलो गांव वाचोवपाक, आनी तो तांकां सांगता भायले म्हणून. हेजेर म्हाजें आन्सर दिवचें तेजें तेणें. म्हाजी 2 उतरां सांगून हांव शिवदास बाब हांव शिवदास कुंकळगांवांतलो आनी हांव एक तुमकां 2 उतरां. तर आमचे जाणटेले जे आशिल्ले पयलींचे गेली 30 वर्सां पयलीं हे जाणटेल्यांनी आमकां सांगलेलें की ही जी इंडस्ट्री जी येता हांगसर पुणे इंडस्ट्री येता, ही जी इंडस्ट्री येता ती आमची कसलीच फायद्याची ना म्हणून. कारण आमी एक कुळागरांचे शेतकरी लोक आसा. कारण आमच्या एक फॅमिलीन 15-16 लोक अशे कुळागराचेर डिपेंड ऑन आसताले. तर हे आमचे जाणटेले म्हणटाले की आमकां इंडस्ट्रीची कांयच गरज ना, फक्त एक घरांतल्या एका मनशाक कोणाकूय काम मेळटलें. आनी तेंची ती आयज उतरां खरी जाली. सगळें पोल्युशन जावन जितले कंपनी जे 30 वर्सां पयलीं पुणे इंडस्ट्रीन येयल्ल्यो त्यो सगळ्यो आतां थंयसर सगळ्यो गेल्या. बंद करून ते फक्त सबसिडी खाल्यार ते गेले.
आता फक्त जाला कितें आमची कुळागरांची सगळी तेंच्यांनी नाशाडी करून उडयली. पॉल्युशनान सगळे काबार जाल्ले आसा कुळागरां, उदकाचो तर पत्तोच ना. आनी आमच्या एका टायमार आमची कुंकळेगांव अणसा खातीर फेमस आशिल्लो. आज आमचे स्वताचीच जावन आशिल्ले, आमी एक एक पिकअप अणसां काडटाले. आनी जी आमची म्हणजे आमचे कडेन इतली उत्पन्न जातालें की आमचे कडेन तें काम विदाउट मॅन पावराक लागून आमची अर्दी अणसां ती कुंकळ्यांकूच कुसताली, भाटांनूच कुसताली. आनी तेका लागून आतां कितें जालां, आतां जर पळयत जाल्यार पॉल्युशनाक लागून थंय कांयच ना. आनी आता हो जो बायोमेडिकल वेस्ट प्लांट जो येता तो असो येता की आमच्या सामको ह्याच्या गांवांतल्या माथ्यार येता. आनी जे उदकाचे झरे आसा पळय ते झरे तेचो मेन उगम सामको थंयच्यान स्टार्ट जाता. जसो एक झरो येता तो कुंकळ्यान येता, एक झरो येता तो पालसऱ्यान वयता, एक झरो येता तो अडकोणाक कळ्ळे म्हणटा पाट आसा ते कडेन वयता, एक झरो आसा तो बोमान येता. आनी जर हो प्लांट जर थंय जालो जाल्यार तेजी जे कितें हे जातले सायड इफेक्ट सगळे झऱ्यांतल्यान सगळे पोंच्यान सगळे आसा ते सुद्दां उदक आमकां ना जातले आनी आस्ती सुद्दां कुळागरां आनी भाटार आसा आमची पाड पडटली. विलेजर सगळ्यात पयलीं 21 तारखेक जेन्ना हो बायोमेडिकल प्लांटाचो जो पावर पॉयंट दवरलें प्रेजेंटेशन दवरलेलें तितून गोविंद गावडेन सगळ्यात पयलीं म्हटलें आपूण डेअरिंग करून दिला. आमी डेअरिंग करपाक तुका आमी झगड्यांक कोण आशिल्लो तर डेअरिंग करून दिला म्हणपाक. दुसरी गजाल तेणें म्हणलें आवटसायडर, जशें आतां तुशारान म्हणलें आवटसायडर. आमकां इतलेंच खबर आहा आवटसायडर म्हणल्यार जो गोंया भायल्यान येता तो आवटसायडर, जो गोंया भायलो जो गोंयांत येता तो आवटसायडर. हांव परत रिपीट करता जाल्यार हांगासर कोणूच एकटो गोंया भायलो कोणूच नाशिल्लो. जितले आशिल्ले ते आमचे प्रियो मतदारसंघाचेच लोक आशिल्ले. हितून आवटसायडर फक्त हो तूं एकटोच आमदार, तूं एकटोच भायलो आशिल्लो. तूं आमच्या प्रियो मतदारसंघात नाशिल्लो, नाच तूं एकटोच आवटसायडर. दुसरी गजाल तूं म्हणटा पॉलिटिक्स केलें खंय. हांगासर राजकारणान राजकीय हितून हेतू आशिल्लो पळय लोकांचो, राजकीय हितून तूं आनी आमचो बोमा अडपणा पंचायतीचो सरपंच हे तुमी दोगूय राजकारणाचेर चलता. आयज कळ्ळें आमकां की ही पंचायत जी बोमा अडपणा पंचायत चलता ती आमदाराच्या कुस्तार चलता, आमदाराच्या दबावाचेर चलता म्हणून. कित्याक तर 21 तारखेक सरपंच आमचे ओपोज करता की आपूण लोकां बरोबर आसा, आमकां हो प्लांट नाका म्हणून प्लांटाक ओपोज करता. जाल्यार दुसरे दिसा परत तो बायक दितना प्रेस कॉन्फरन्स घेता तेजे बरोबर थंय उबो आसा. तसोच राजकारण म्हणटा पळय न्हू तितून राजकारण तुमी केलें 21 तारीख. तुमकां एक वर्स तुमी खंय आशिल्ले प्रेजेंटेशन दाखोवपाक लोकांक गांवांत दाखोवपाक तुमी आशिल्ले खंयसर. तुमकां 21 तारीख मेळ्ळी, एका वर्सान 21 तारीख मेळ्ळी, ताचे मदीं 21 तारीख मेळ्ळी ना तुमकां. 21 तारीख कित्याक मेळ्ळ्या ती हांव सांगता. कित्याक तुवें लोकांचेर आरोप केला की तेंच्या ताका कितें तरी घालून हाडल्या, बॉल्सान कितें तरी घातले तेंगेल्या. जाल्यार आमी तुजेर आरोप करता दोगांचेरूय, सरपंच आमचो भोमटपण पंचायतीचो सरपंच आनी एमएलए आमगेलो गोविंद गावडे, की तुमकां 21 तारीख कित्याक लागून मेळ्ळी. 21 तारखेक आमच्या बोमा गांवांत मल्लिकार्जून देवाचो वर्धापन आशिल्लो. तुमकां खबर आशिल्ली लोक थंय अपोज करपाक मोठ्या संख्येन जमतले म्हणून. तुमकां तें नाका आशिल्लें पण तुमी त्याच दिसा दवरलो. त्याच दिसा परत हो शैलेश नायक गांवकार जो दुसरो पंच आसा तेणेन आपल्या अडपणाक गांवांत टुर्नामेंट दवरलो आनी एका टुर्नामेंटाक ट्रॉफी आनी प्रायज दिवपी हो गोविंद गावडे एमएलए. कित्याक आमचे कडेन ग्रूप आसा एका. हो तुमी त्याच दिसा सगळो तुमी राजकीय षडयंत्र तुमी रचयला. हो तुमी रचयला, पंचायत बॉडी तुमी रचयला की तुमकां हे त्या दिसा प्रेजेंटेशन कित्याक दवरपाक जाय आशिल्लें. कित्याक तर तुमकां थंय लोक जमले नाका आशिल्ले. कित्याक आख्खें गोंय पळयता, न्यूजाच्या माध्यमांतल्यान पळयता जावं लायव्ह पळयता, कितें लोक पळयता. हे तुमकां नाका आशिल्लें. आनी तूं इतलो तुका दिसता स्वताच्या जिवाक की आपूण कोण व्हडलो कोण राजाच म्हणून. तूं राजा न्हू, तुका लोक सगळे रावल्या, आख्खे प्रियोवान तुका लोक रावल्यात. तूं बेगींतल्या बेगीन हांव सांगता तुका, तूं बेगींतल्या बेगीन लोकांच्या दारांनी भोंवपाक आतांच चालू कर. तुका लोकां कडल्यान कसली उतरां मेळटली पळय न्हू तुकाच कळटली मागीर. तूं भोंवपाक चालू कर. हांव इतलेंच म्हणटा, आनी कांय सांगना. दिनेश गावडे. फाटल्या फेब्रुवारीच्या 25 तारखेच्यान आमी डोर टू डोर कॅम्पेन चालू केल्ली आमदाराच्या. तेन्ना 2017 गोविंद गावडेचे जे स्टेटमेंट आशिल्ले मूलभूत सुविधा लोकां पर्यंत पावोवपाचो तेजो ध्येय आशिल्लो अशें सांगतालो तो. डोर टू डोर कॅम्पेन करता आसतना लोकांच्यो आमकां समस्या कळपाक लागल्यो, दारांनी वचपाक लागले, लोक सांगपाक लागले. तसोच हांव जीपी न्यूजाचो एक व्हिडिओ घेतालो तेच्या अंतर्गत. तर खेड्यान एक गृह आधार स्कीम अजून पर्यंत पावना ती बायल दुख्खान सांगपाक लागली म्हाका.
2016 तिणें तो फॉर्म प्रोसेस केलो, तिका अजून पर्यंत पयशे मेळना. तेन्ना हांवें व्हिडिओ घेतल्या नंतर गोविंद गावडेची बायल रोखडीच वचून तिचे कडेन चौकशी करपाक लागली. हांव सांगपाक सोदतां, आमी लोकांनी निवडून हाडला तो गोविंद गावडे घाला, तेचे बायले काडूना. जर इतलेच तर तिका इच्छा आसा जाल्यार जे पिळूर मतदारसंघात भोंवून ज्यो लोकांच्यो समस्या आसा त्यो पयस करच्यो. आमी जेन्ना कॅमेराचेर दाखयता तेन्ना तिका याद उरता. दुसरो विशय येयलो बॉम्ब हांगा अडपणा तळ्यान, थंय लोकांचे घर आसा, थंय आजून पर्यंत उदक पावलें ना. परत कुंकळ्या नमशीन तुजी सोयरी आसतले म्हाजी, तांकां वचून विचार उदकाचो कसो प्रॉब्लेम जातलो. पालसरे केरी हांगा बेळगांनी लोक उदक खाता, लोकांक आजून पर्यंत पावना उदक. तुजे स्वप्न आसले विचार आशिल्ले बुस्ट पंप लावन तुवें उदक लोकांक पावयतलो म्हणून. आमाडी अजूनय टँकरी आसा. हे विशय जेन्ना घेता तेन्ना आमी जेन्ना दाखयलें तेन्ना तूं वचोन तेजी बायल वचोन परत त्या लोकांक टॉर्चर करता, म्हाजेर हॅरेसमेंट करपाक सोदता. तेजी बायल वचोन पयर रातची 7:30 वचोन ती लोकांक जमयता आनी सांगता की तेका गाळी मारपाक हांवें लायलें काय म्हणून. असले हे थर्ड क्लास डर्टी पॉलिटिक्स तुजी बायल आनी तूं करता. आनी आमी राजकारण करपाक येवना. सातत्यान 2017 सुद्दां तुज्या बरोबर आशिल्लो, लोकांचे तुवें आजून पर्यंत कामां केलीं ना. सो देव बरें करूं तुमकां. तुम्ही आता ऐकलं आसतले आमचे जे भाव जे रेव्होल्युशनरीज आसा ते कशे आपल्या गांवांत वावरता, कशे ते आमदाराक क्वेश्चन करता. कितें जालें इतली वर्सां कोण क्वेश्चन करिनासलो म्हणून हे माजलेले, आनी आयज जेन्ना क्वेश्चन करता पळय तेन्ना हे फ्रस्ट्रेट जाता. तुम्ही जर गोविंद गावडेचे जर ते व्हिडिओ पळय तो कसो फ्रस्ट्रेट जाला, तो कसो लोकांक ट्रीट करता पळय, हेच्या वयल्यान कळटा तेंचो घमंड खंयच्या लेवलाचेर पावला. आयज प्रत्येक राजकारणी घमंडान अक्षरशः भरलेलो आसा, ते लोकांक कॉन्फिडन्सान घेना. आतां तुम्ही हांगा जर पळयशात जाल्यार 23 फेब्रुवारी 2020 23 फेब्रुवारी 2020 ग्रामसभेन रेझोल्युशन घेतलेले बायोमेडिकल प्लांटाचेर बाबा आमकां नाका म्हणून. 1 वर्स जालें आतां ह्या गजालीक, ऑलमोस्ट 1 वर्स जालें. आणि 25 तारखेक 25 मार्च 2020 2020 आता आयज 24 मार्च. सो फाल्यां 25 म्हणजे एनिवर्सरी तेची जातली एक्चुअली. जाल्यार 1 वर्स आनी हांगा तेंच्यांनी लेटर केल्लें, हे आमचे जनरल मॅनेजर आयडीसी केल्ले तेंच्यांनी, आनी ऑनरेबल मिनिस्टर आमचो आर्ट एंड कल्चर गोविंद गावडे तेकाय केल्लें. 1 वर्स हो प्रोजेक्ट लोक जर अपोज करता जाल्यार ह्या प्रोजेक्टा बद्दल सांगपाक, हो प्रोजेक्ट बरो आसा म्हणून सांगपाक हो गोविंद गावडेक 1 वर्सान उगडास जाता. जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे भुरगे दारा वयता, अवेअरनेस करता प्रोग्राम ह्या प्रोजेक्टा बद्दल पावपाक जायना, आनी आमी हो प्रोजेक्ट करपाक लोकांक सांगपाक जाय बरो आसा म्हणून 1 वर्स हो गोविंद गावडे खंय दितलो. हांव गोविंद गावडे क्वेश्चन करपाक सोदता. आयज तूं येता तो प्रोजेक्ट पोल्यूट करचो ना, बरो आसा आसात बरो, आमकांय खबर ना कित्याक आमकां तुमी प्रेझेंटेशन दाखोवंक ना. आनी गोंयांत वचलो आनी प्लांट ना पळोवपाक आमकां की बरो आसा काय ना. आमी जर प्लांट पळयला, आमी जाणा सालिगांवचो प्लांट पोल्यूट करता, संसोडो पोल्यूट करता, आनी खंयचे जे प्लांट आसा पळय ते फक्त पोल्युशन करता. सो आमकांय दिसता की होय प्लांट येतो तो पोल्यूट करतलो. जर हो पोल्युशन करचो ना जाल्यार हे सांगपाक तुका 1 वर्स कित्याक लागले, लोकां मेरेन तूं कित्याक पावना. आनी जर तूं आयज तुज्या बायलेक लोकांच्या दाराचेर धाडटा सांगपाक, रेव्होल्युशनरी गोवन्साची नेगेटिव्हिटी सांगपाक ना, भुरग्यांक टार्गेट करपाक, जाल्यार तुज्या बायलेक तुवें हो प्रोजेक्ट बरो आसा म्हणून सांगपाक आजून मेरेन दारार 1 वर्स कित्याक धाडूंक ना. What was the reason? बायलां थंय तांकां गृह आदार मेळना, तांकां उदकाक प्रॉब्लेम जाता, तांकां घराची लागीं रावची पडटा, तांकां भोंवचें पडटा, तांकां शेतां ना, तांकां कुळागर ना, तांकां काम धंदो ना, बेकारी आसा, आयज ती फ्रस्ट्रेशनान आसा, डिप्रेशनान आसा. जाल्यार हेंचे हे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक तुजी बायल 5 वर्सां कितें करताली आनी तूं कितें करतालो. तुवें आमकां चॅलेंज केल्ली की तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या हितून नाक घुसोवं नाका म्हणून. आतां आमचे जेन्ना भुरगे नाक न्हू आमचे भुरगे लोकांच्या काळजांत थंय प्लेस करतात गांवांत वचून, जाल्यार तूं आयज फटफटताय, तुका त्रास जाल्यार तुज्या तूं बायलेक यूज करता. जशें सीएम आपल्या आमी ज्या जाग्यार साखळेन गेले की रोखडोच आपल्या बायलेक धाडटा पळय, तशें तुमी राजकारण करता. म्हणजे तुम्ही एवरी टाइम कितें जालें की बायलांक पिशे काडपाक तुमच्या बायलांक यूज करता. आजून मेरेन तुम्ही तुमच्या बायलांच्या आमच्या गांवांत जी बायलां आसा, रुरल बायलां आसा, गांवांत जी अनएज्युकेटेड बायलां आसा, त्यांच्या एम्पॉवरमेंटाक लागून तुम्ही कांयच कित्याक करूंक ना. फक्त वचोन तांकां तुम्ही सेल्फ हेल्प ग्रुप हे करतात, नोंद करतात, तांकां पिशान काडटात, तेंचे 1,500 बंद जातले, 2,000 बंद जातले अशे धमक्यो दितात. ह्या प्लांटा बद्दल हांव गोविंद गावडे विचारपाक सोदता, ह्या प्लांटा बद्दल तुका आनी तुज्या बायलेक कितली नॉलेज आसा. तुम्ही हेचे प्रेझेंटेशन पळयला काय ना.
हांव गोविंद गावडे विचारपाक सोदता ह्या तुमच्या मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या ज्या प्रियोल कॉन्स्टिट्युएन्सी जे इंडस्ट्रीज येता फॉर एक्झाम्पल कुंडय नाजाल्यार गोमा हांगा जे हे येतात इंडस्ट्रीज येता त्या इंडस्ट्रीचे पोल्युशन तुवें कितले फावटी चॅक केला, कितले रिपोर्ट तुवें पळयला, कितले फावटी तुवें पोल्युशन कंट्रोलाक बरयला. तुम्ही एवरी टाइम म्हणटा भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट जाता गोविंद गावडे विचारता तुझ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितले भुरगे आसा बेकार आसा ह्या भुरग्यांचो तुवें डेटा काढला, कितल्या भुरग्यांक तुवें कंपनीचो डेटा काढून त्या भुरग्यांक ते कामाक लावपाचो प्रयत्न केला, नाल्यार कंपनी कंडिशन्स घातला की नाल्यार सरपंचान गोमा सरपंचान कितल्या भुरग्यांक कंडिशन्स घातला. फक्त तुम्ही चमचे कशे एकामेकाचे गांव लुडपाक तुम्ही फक्त रावल्यात. हे तुमकां मातसो करपाचें ना, तुमकां लोकांचे एम्पॉवरमेंट करपाचें ना. तुम्ही प्रोजेक्ट आमी ना म्हणना प्रोजेक्टूय गोंयांत जाय पूण त्या प्रोजेक्टा बद्दल माहिती आमकां जाय. लोकांक कळपाक जाय तो प्रोजेक्ट बरो काय वायट तो प्रोजेक्टा पासून लोकांक कितें बेनिफिट जातलें हें कळपाक जाय. तुम्ही लोकांचे एम्पॉवरमेंट कशें जातलें दाखोवपाक जाय. फाल्यां तुम्ही लोकांक सगळे काळोखान दवरतात, अंधारान दवरतात, एकाय प्रोजेक्टा बद्दल तुम्ही लोकांक माहिती दिना आनी तुम्ही चिंतता की लोक एक्सपेक्ट करतले आनी लोक जेन्ना आवाज काडटा तेन्ना भुरग्यांचेर आरोप लायता तांकां पयशे दिवन हाडला कोण इन्स्टिगेट करता. आनी आमच्या भुरग्यांक तुज्या ढवळीकारान इन्स्टिगेट करपाची गरज ना. अरे ढवळीकाराचो मेकअप तूं मरे ढवळीकारान घडयला तुका मरे पीए वागलो मरे तूं ढवळीकाराचो. सो ढवळीकाराची बेबी म्हणटा पळय भुरगो तूं मरे आमी न्हू आमकां घडोवंक ना ढवळीकारान आमी खांगना ढवळीकाराचें. ते कोणी खाल्ला तुका खबर आसतलें 5 वर्सां जाली तूं ताका एक्सपोज करता. अजून 1 रुपयाचे एक्सपोज करूंक ना स्कॅम तुवें. फक्त शंभाजी भाशेन भाशणां दिता थंय की आमी एक्सपोज करतले ढवळीकाराचे एक तरी एक्सपोज कर. 5 वर्सां जाली आतां. तुम्ही मेळोन खावन तुम्ही गांव लुटता, तुमची पार्टनरशिप तुमची चालूच आसा आनी फक्त भाशणां ठोकपाची. गोविंद गावडेंनी आन्सरां दिवपाची. 1 वर्स तुका 25 तारखेक लेटर पावले, 1 वर्स तूं खंय न्हिदलोलो आनी ह्या भुरग्यांक आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक तुज्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या भुरग्यांक तुवें जो भायले म्हणटा पळय तेणी सांगला तशे लोक रावल्यात तुका. जेन्ना कोविड जाल्ले तेन्ना तुजे जे मायग्रंट तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जेन्ना तूं तांकां जेवण वाडटालो तेंकां तुवें गोंयकार म्हटले. पूण आमचेच गोंयकार जे थंय क्वेश्चन करपाक आनी ते सुद्दां कोण जे अफेक्टेड विलेजीस आसा सराउंडिंग विलेजीस आसा ते भुरगे जर तुका क्वेश्चन करपाक वयता तेंकां सांगता तूं उलोवपाक रायट ना आनी तेंकां तूं सांगता ते भायले म्हणून आनी इन्स्टिगेट केला बोल्सां भरल्या. बोल्सां आमच्या भुरग्यांची भरपाची गरज ना. आमचे भुरगे विदाउट तांकां पेट्रोल अलावन्स विदाउट तांकां खावपाक दिवच्या गेस गांवान वयता लोकांक जागृताय करता. तुका म्हणून तुज्या बायलेक धाडची पडटा थंय रातची तांकां एक्सप्लेन करपाक आनी तांकां तेंचे कान भरपाक. तुज्या बायलेकूय सांगता पांयां पडोन सांगता तुका जर इतलेंच जर करपाक जाय जाल्यार लोकांचे एम्पॉवरमेंट कर, लोकांक कामाक लाय. बायलांक सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या नांवार फक्त फुगड्यांक नाचोवं नाका आनी तांकां तुमच्या मिटिंगेक यूज करूं नाका. तेंच्या घरान 4 पयशे एवरी मंथ कशे येतले पळय हेची पयलीं तुमी कितें तरी तरतूद करा, हेचे कितें तरी तुमी एक फॅसिलिटी क्रिएट करा आनी मागीर तुमचें धरती राजकारण आसा पळय घाण राजकारण आहा तें करा. आनी गोविंद गावडेक सांगता तुवें आमकां चॅलेंज केली तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन नाक घुसोवं नाका म्हणून. तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या प्रत्येक गोंयकाराच्या काळजान आमी प्लेस करतले आनी ऑलरेडी केल्ली आसा. सो ह्या प्लांटा बद्दल कितें आसा ते तुमी लोकां मेरेन क्लीन येवपाक जाय. तो मेरेन हो प्रोजेक्ट आमी येवपाक दिवचे ना, नाजाल्यार आमी ऑपोज करतले. कित्याक आजून लोकांक जनजागृती जावंक ना, आजून पब्लीक हियरिंग जावंक ना. सो तुमी प्रूव करा हो प्रोजेक्ट कसो बरो कसो वायट आनी एक्झिस्टिंग जे कंपनीज आसा पळय ते कशे बरे आसले आनी कशे पोल्यूट करता पळय ते आमी प्रूव करता. देव बरें.